स्तोत्रां 146. गरजेवंतांक देवाचो आदार. जय जय सर्वेस्पोर आत्म्या म्हज्या, सर्वेस्पराची स्तुती कर. जीव आसोसर सर्वेस्पराची वाखाणणी करतलो, सगळे म्हजे जिणेंत म्हज्या देवाक गितां गायतलो. राजकारभार्यांचेर विस्वास दवरूं नाका, असक्त सैमाच्या मनशाचेर पातयो रावूं नाका. तुका सोडूंक ताका तांक ना, प्राण सोडलो म्हणटच तो बाबडो धुलींतलो आयलो, धुलींत परतून वेता. त्याच वेळार सगल्यो ताच्यो मांडण्यो फिसकटून गेल्यो. जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव, जो कोण सर्वेस्पराच्या आपल्या सर्वेस्परा आपल्या देवाचेर विस्वास ठेवता तो मनीस भागी. त्याच देवान रचला सर्ग आनी प्रितूम, दर्या आनी दर्यांत आसा तें सगळें. सर्वेस्पोर सदांच खऱ्या उतराचो धुमाळो भोगतल्यां खातीर तो नीत करता. भुकेल्ल्यांक तो गिरास दिता, कैद्यांच्यो सांखळी सर्वेस्पोर तोडून उडयता. सर्वेस्पोर कुड्ड्यांचे दोळे उगडटा, बागवलोल्यांक नीत उबी करता. सर्वेस्पोर परक्यांक राखता, अनाथ भुरग्यांक आनी विधवांक सांबाळटा. बऱ्या मनशांची सर्वेस्पोर अपुरबाय करता, पूण पातक्यांचीं पावलां तो घुस्पायता. सियोना, जो पिंडकेचे पिंडकेन तुजो देव, तोच सर्वेस्पोर राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. देवाचें उतर हें.